देसाय आयज पिंटोज रिवॉल्ट आमी हें करता मनयता तर तुमी फ्रिडम फायटर आहा तर तुमकां हेजे बाबतींत कितें म्हणपाचें पिंटोज रिवॉल्टाच्या बाबतींत? पिंटो म्हणटा रिवॉल्ट तो व्हडलो रिवॉल्ट ना आशिल्लो पूण पयली रिवॉल्ट आमची कोंकणी जाल्लो कोंकणी रिवॉल्ट पयलो First. 1583. सेकेंड हे आनी थर्ड आमचो दिपाजी राणी. दिपाजी राणी. हे इतले आसत ते इतली मोठी मनीस तेणी त्याग करून कणेच तेजी देखभाल केली ना. कळ्ळें? आज पळय हो दीस मनयताय तो आज जो सीएम येयला ताका लागून हें जाला. ताणें आमचे कुंकळेचे पिंटो रिवॉल्ट दिपाजीचे हे सगळें तेणें हें करून आतां प्रत्येक इस्कुलांनी ते भुरग्यांक शिको मेळटा. पयलीं बाब कितें जाल्लें पिंटो म्हणल्यार कोण, कुंकोली रिवॉल्ट म्हणल्यार कितें, तुगे दिपाजी राणी म्हणटा कोण कितें. हांव 1963 24 वर्सांचो. बांदोडकार येयलो, राण येयलो, प्रत्येक सीएम येवन गेले. तेंचे कडेन खूब आमी मागणी केल्यो हे रिवॉल्टा ते तुमी लोकां मुखार हाडाय, भुरग्यांक शिकोवन दियाय आनी फाटली पिढीक तेंची जाणीव काय जावंक जाय. पूण कणेच केलें ना. जालीं 2-3 वर्सां हो सीएम येतरीत हें तेणें मनाक घेतलें आनी आज आमकां सगळीं भुरग्यांक फाटली पिढयेक हेजे फुडें कळटलें हें रिवॉल्ट म्हणटा तें कित्याक लागून जाल्लें, कशें जाल्लें तें आतां भुरग्यांक सगळ्यांक कळटलें. आनी मुगे भाशेन हांव चड थँक्यू म्हणटा आमच्या ह्या सीएमाक. तेका लागून खूब आमचे फ्रिडम फायटरां भुरग्यांक लागून ओल्ड जाल्ल्या मनशां लागून तेणें कामां लायले. पयर एक 8 जाणांक जॉब दिले आनी तांकां पयलीं सांगिल्लें की तुमी भुरगे हेजे फ्रिडम फायटरांचे तुमकां जॉब मेळना जाल्यार तुमी एप्लाय करचे. 450 भुरग्यांनी एप्लाय केल्ले आनी तितूंतले आतां 16-17 जाण उरलाय. पयर हांव मंत्रालयान आहलो 8 जाणां दिले. तितूंतले एकले कितले वर्सां जाणटो 59. सीएम ते कितें रिटायर्ड जावपा टायमार म्हणजे कितें तरी तेणी केला केला आनी हे 17 जाणांक तो दितलो आनी अशीच ताका मत दिवची. ताका लागून फ्रिडम फायटर म्हणटा हे सीएमा लागून तेजी हें वयर चल्लें. सो देसाय बाब आमी आतां तुमी म्हणलें पळय 3 रिवॉल्ट आतां हें केले हितून शिकयता पूण पुराय इतिहास जो आहा गोंयचो तो पुराय इतिहास एक हेंच्या येवपाकूच जाय. तेज्या आमी बाबतींत मागणी आमी करतलेच सीएमा कडेन सगळेच येवपाक जाय. कित्याक कित्याक लागून आमच्या आतांच्या भुरग्यांक कांय खबर ना त्या टायमा वयलें कितें जालें पळय तें खबर ना. आमी आझाद गोमंतक दल आमी ते येतले. आझाद गोमंतक दल म्हणटे विश्वनाथ लवंडाली तेज्या लिडरशिपाच्या अंडर आलं. तितून म्हजो भाव आहलो, आमी आहले, सिनारी, प्रभाकर वैद, दत्ताराम देसाय, दिपाजी कृष्णराव राणे, कांदोबा खूब जाण तांकां जॉयन जाल्ले आनी ते इतली डेरिंग आहले. आझाद गोमंतकाक तुमी काम थोडे भर बुकान आसतले कितें केलें तें, कशें हें केलें तें, कितें करून एटॅक केलो तो. नागारावेली 16-18 जाणांनी नागारावेली कॅप्चर केल्ले आझाद गोमंतक दलान विदावट मिलिटरी. मागीर ते गोंया येयले पूण कितें जालें त्या तरेन लोकांचो साथ मेळना जालो. ना जाल्यार आमकां मिलिटरी हाडपाक गरज नाका आहली जशी नागारावेली जाली त्या भशेन. तर आझाद गोमंतक दल समज त्या टायमार हें केलेलें जाल्यार आमी आमीच करून घेवन रावता घेता आहले म्हणजे मिलिटरी येवन घेयलें अशें नांव येयना आहलें. हय इतले आझाद गोमंतकान इतले स्ट्रॉंग आहलेले त्या आनी टायमार. अजुनूय एक आमचो सिनारी आहा प्रभाकर सिनारी तो आमचे आतां ओल्ड हेज्या बरी तो लागून तुमकां म्हायती दिवंक शकता. मुगे भाव ते सारके एक हेजीचे आझाद गोमंतक आनी मुगे भाव म्हाजाळी कॅम्प आहलो थिंग इन्चार्ज लोक आहलो राजन कुश देसाय म्हणून. मागीर दत्ताराम देसाय दुसरे अशें करून खूब आहले पूण खूब जाण चडांत चड आमगे कोंकणीकार चड आहले. कळना फ्रिडम फायटर पूण तेजी ह्या फुडें कोणें हें केलें ना आहली. पूण हेणी कितें तरी केलें तें आतां मुगे भाशेन हू बश दिसता हेज्या फुडें करची आनीक चड करतलो. इतिहास तो आजून पासून तितलो आमकां समोर येवंक ना कित्याक आतां फाटली पिळगेक कांयच कळपाना. रानन म्हणलो कितें म्हणला कळटा ना. फुकणी म्हणल्यार तसले हिशोब जातलो. कळना दिवळी मारूंक गेल्ले शेत कोसताले पयली घेवन अशें म्हणपाक हें गेले तें कळोंक जाय. त्या तरेन हेंवूय कळोंक जाय अशी म्हजी मागणी. आनी म्हाका हांव पुराय खात्र्या हो सीएम आसतलो ते करतलोच ना. देव बरें करूं.